गोंयांत सध्या टूल किटाचो विशय गाजता। ह्या टूल किटा वरवीं सरकाराचो मंत्री गोंयची बदनामी करीत आशिल्ल्याची चर्चा सध्या सुरू आसा। हाचेर जेन्ना आमच्या पत्रकारान तानावडेक विचारले तेन्ना तानावडे म्हणटा, प्रकरण खंय व्हडलेशें सिरियस ना। आयकात। तो एक मिडियान केला हायप आसा। म्हाका दिसता की कारण कितें आसता, आज आमी हांगा खेळाच्या उक्तावण आयला तर च्या पिता पिता उलयता आसतना आमी एखादी गोश्ट उलयता म्हणजे ताचो व्हडलो कितें हें करपाची गरज ना। तेजें क्लारिफिकेशन मुख्यमंत्र्यांनी दिल्लें आसा आनी त्यामुळे तो विशय जो आसा तो व्हडलो कांय सगळ्यांनी अशें म्हणा, कांय लोकांनी ताचो हायप तयार केला पूण तातूंत तशें कांय ना। आनी मुख्यमंत्र्यांनी क्लियर केलें, हांव तांचे कडेन उलयलो, हांव नासलो, हांव गोंयभर आसलो, येतकच हांव तांचे कडेन काल उलयलो, म्हणलें तें कांय ना, जें कोणें उलयलां तें काबळ क्लारिफिकेशन दिल्लें आसा, ताचो व्हडलो हें असो कांय ना। आपणे प्रदेशाध्यक्ष पदाक पुराय न्याय दिला। फुडले केंद्रीय फुडाऱ्यांचेर गोंयचो नवो प्रदेशाध्यक्ष कोण, पत्रकारांनी विचारिल्ल्या ह्या प्रश्नाक तानावडेन जाप दिली। आनी देशा भितर म्हाका दिसता आमी दोनूच अध्यक्ष अशे आसले की जो पूर्ण टर्म करपाक जाय। हांव आनी दुसरो गुजरातचो, बाकी मध्य सगळ्या जाणांक मदीं मदीं बदलले, पण आनी म्हाजो टर्म जो आसा तो पूर्ण जाल्लो आसा आनी नवीन नांवांय भारतीय जनता पार्टीच्या वेगवेगळ्या कार्यकर्त्यांची गेल्लीं आसात आनी त्यामुळे निर्णय जो आसा तो आमचे केंद्रीय नेतृत्व जे आसा ते घेतले आनी फायनली आमी भारतीय जनता पार्टीचे सगळे कार्यकर्ते जे नेतृत्व सांगता ती गोष्ट आमी करतात आनी त्यामुळे स्पेसिफिकली हांव जातलो काय कितें जातलो हातूंतल्यान हें ना। आनी त्यामुळे हांवें सांगिल्लें आसा की हांवें पूर्णपणे जस्टीस दिवपाचें काम केल्लें आसा आनी फायनली हांवें केलें कारण कितें जाता, कार्यकर्त्यां कडेन म्हणजे हांव सगळे कडेन, कारण फाल्यां दुसरो कोणी जाल्यार ते तशेंच काम करतलो, तशें एकटोच सगळें करता अशें न्ही, सगळे आपापल्या क्षेत्रांत काम करतात, तेजें क्रेडीट पार्टी म्हणून एका जो लीड करणारो आसा ताका मेळटा, त्यामुळे पूर्ण क्रेडीट जे आसा ते सगळ्या कार्यकर्त्यांक मेळटा। नाही आता पळय, स्वीकारपाचो फायनली भारतीय जनता पार्टीचो निर्णय जो आसा प्रत्येक कार्यकर्त्याक पार्टी करता, पार्टीच्या कार्यकर्त्यांना मला प्रेमेंद्राक सांगलें जाल्यार प्रेमेंद्र स्वीकारतो, मला हांगा आशिल्ले कोणूय कार्यकर्ते, कारण हांवें कोणें चिंतिल्लें की ह्या मतदारसंघाचो बारीक कार्यकर्तो आज अध्यक्ष जालो न्ही, हें केवळ भारतीय जनता पार्टीनूच जावपाक शकता आनी त्यामुळे भारतीय जनता पार्टीचे जे आसता डिसिजन आसता ते आमकां सगळ्यांक बंधनकारक आसता आनी त्यामुळे आमची पार्टी म्हळ्यार हांव, म्हज्या कडल्यान फॅमिली अशें आमचें आसना, इट पार्टीचो कोणूय कार्यकर्तो खंय पावपाक शकता। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।